बलिदान भेटोवंक आयल्याव उपकारां करता दितां नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता बाकी सौम्या आमी आयल्याव तुजे सरशी काकुळटा आमचेर दयेन तूं दाखय पावो न्हय म्हणूंक आमी सौम्या तुजी भुरगीं बक्षी तूं आमची पातकी जिणी परतो संतोष आमकां आज भोगता सौम्या मंदिरांत रिकाना बलिदान भेटोवंक आयल्याव उपकारां करगा दितां नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो मोगाचे न्हू एका कुटुंबाच्या स्पिरितान आमी हांगासर सोम्याच्या जेवणांत वांटेली जावंक सांगता जमल्या आयची देवस्तुती जेजूच्या दयाळेची आनी काकुळतीचे मुखामळ जावंक आमकां आपोवणे दिता आमच्या दुस्माना बोगसूंचे सुलाभ न्हय पूण असाध्य न्हय कित्याक आमच्या सोम्यानच आपणाक द्वेशितल्यांक बोगसून आमकां एक देख दिल्या दुस्मानाक बोगसिल्यांत आनी आमी आमच्या क्रिस्ती जिविताचे संपूर्णतायेक पावूंक आमकां साज जाता तसोच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या दुस्मानाक बोगसून मोगाचे आनी शांतीचे दूत जावंक आदार दिवं दी म्हणून मागया भावा भयणीनो देव आमकां बक्षिता आमी नियाळ केलें आनी मिसा वेळार आज आमी नियाळटले आमी बोगसूंक जाय प्रस्तावणार आमी आयकलें बोगसूंचें आसलें उदार मोण आमकां दी म्हूण मागता आसतना आयची वाचपां आमी बरीं करून आयकोवया बोगसुण्या विशयान सांगतात दावीद राय आपणा जीव काडटल्यागत ताच्या हातांत तो मेळटाना कितले अपुर्बान बोगसून देवाच्या मोना सांगडो राय जाता आमी आयकोवया तसलें उदार आनी बरें मोण आमकां दिव म्हणून ह्या बलिदान वेळार मागया बोगसूंक आमी फाटीं फुडें केल्ल्या खातीर दूख पावया कोणाकी बोगसूंक काय आमी फाटीं दवरलां गी उडासा हाडया बापा लागचें बोगसाणें मागोड सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गूढ अपराध ह्या पासून म्हज्या सांगवार मदीं सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो आमेन. सोमी
उबदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकडता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराची पाप करता आमची कपूत तू बापाच्या उजव्या पोस्ताय आमचे मागणे मानून घे दिव्या पवित्र ज्ञानासाठी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर पोदवेदार देवा आमच्या बापा तुजी जनो आयन तुजो मोगणी याळून तुजी खुशी आमी जाणा जावंक पावो हे पोरी उतराणी तशें करणे आनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां करपा दी हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप साऊल उठलो आनी इस्रायेलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या मनशा सवें जिपाच्या अरण्यात दाविदाक सोदूंक भायर सरलो दावीद आनी अभिशाय रातच्या वेळार सावलाच्या सैन्याशी गेले आनी साऊल शिबिरांत न्हिदोन आसलेलो ताणें पळयलो तांचो बालो ताचे तकले लागीं धरणीक थोपून दवरलो आनी आबनेर आनी सैनीक ताचे भोंवतणी न्हिदोन आसले अभिशायन दाविदाक म्हळें आज सर्वेस्परान तुज्या दुस्मनाक तुज्या हातान घाला हांव ताका आतां बालयाच्या एकाच मारान धरणीक किळायता हांवें ताका 2 फावटी मारची गरज पडची ना पूण दाविदान अभिशायक म्हळें ताका मारी नाका कित्याक सरेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हात उबारतेल्यांक ख्यास्त मेळनासता वसत दाविदान सावलाचे तकले लागीं आसलेलो बालो आनी उदकाचो कोळसो घेतलो आनी ते थंयचे गेले कोणेच हें पळयलें ना वा कोणाकच हें कळीत जालें ना वा कोणूच जागो जालो ना कित्याक ते न्हिदोन आसले श्रेस्परान धाडिल्ली गाड न्हीद तांचेर आयिल्ली दावीद उतरून पेल्या कुशी गेलो आनी पयशिल्ल्या एका दोंगराच्या शिखराचेर उबो रावलो तांचे मदें व्हड अंतर आसलें दाविदान जाप दिली हांगा आसा रायाचो बालो तरणाट्या मदलो कोणीय एकलो येवन तो व्हरूं श्रेस्पर अर्येकला ताच्या नितीवंतपणाचे आनी विस्वासीपणाचे फळ दिता कित्याक श्रेस्परान तुका आज म्हज्या हातांत घालो पूण श्रेस्पराच्या अभिशिक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना
देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार सर्वेस पोर सगळोस कणवाळो आनी दयाळ सर्वेस पोर सगळोस कणवाळो आनी दयाळ आत्म्या म्हज्या सर्वेस पोरा करसी जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड आत्म्या म्हज्या सर्वेस पोराक करसी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसरो नाका सर्वेस पोर सगळोस कणवळो आनी दयाळ तोसस तुझे अपराध बोक्षिता सकड पिडान वोकार दिता पोणांतलो तुजो जीव तो राखता मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता सर्वेस पोर सगळोस कणवळो आनी दयाळ सोमी दयाळ आनी मोगाळ ताची काकुळट अपरिमीत आनी तो रागार जावंक निदान आमच्या पातका पवत्या मापान तो शिक्षा लायना आमच्या गुन्यांवाक फावो ते परीकपण घेना सर्वेस पोर सगळोस कणवळो आनी दयाळ सर्वेस पोर सगळोस कणवळो आनी सांपावलान कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वसप बाबा भयणीनो पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाव एक जिवी जालो पूण निमानो आदाव जिवीत दिता तो आत्मो जालो तरी पूण हे चिंतून पळया आत्मीक कूड पयली न्हय प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक पयलो मनीस भुमींचो धरणींचे धुळीचो केल्लो दुसरो मनीस सर्गीन तावन आयलो हे भुमींची जावन आसलेली धरणींचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी सर्गींची जावन आसलेली सर्गार तावन आयलेल्या मनशा बरी जशें भुमीन तावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा तशें सर्गीन तावन आयलेल्याचेंय सारकें आमकां आसतलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार Sommes तुम्हें उभी रहिया Alleluia, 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 Alleluia. एक नवो उपदेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सोमी जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सामलो खबर म्हणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमकां द्वेशी दिल्यांक बरें करा
तुमकां सिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्या पासत मागा. तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय. तुजो शेलो काण व्हरतल्याक तुजो दगलोय व्हरूंक आडय नाका. तुजे लागचे विसरलेल्या हर एकल्याक दी. आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणीय काण व्हरीत जाल्यार ताचे लागचें पाटी विसारी नाका. हेरांनी तुमचे थंय कशें चला जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें फून मेळत? पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. तुमकां बरें करतल्यांक मात तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें फून मेळत? पातकी तशें करतात न्हय. जांचे कडचें पाटी मेळटलें म्हूण तुमकां बरवसो आसा तांकां मात्र तुमी उश्णें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें फून मेळत? आपणें दिल्लें तितलेंच आपणा पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेकाक उश्णें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता उश्णें दिया. तवळ उदंड जावन पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्याचो भुरगीं परमोन्नत देवाची, कित्याक तो अनुपकार आनी कोट्या थंय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाकात आनी तुमची जडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण पैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण पैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षाणें मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दिताले. भरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन वमतशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दिताच त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दिताले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मागणी तुका क्रिस्त. जेजू क्रिस्त ती मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो तुमी आयकलां आसतलें. भुरग्यान टिचेरी लागीं सवाल केलें दोतोनेच्या क्लासीन. थोडो जावन टिचेरीन भुरग्यां लागीं विचारचें. हांगा दोतोनेच्या क्लासीन भुरग्यान टिचेरी कडेन सवाल केलें काय टिचर बॉक्साने म्हळ्यार कितें? टिचर म्हणाली की बॉक्साने म्हळ्यार कितें पुता? बॉक्साने म्हळ्यार आंबे रोखताना शिकचे आमी. इतले गोड गोड आंबे दिल्यार फातर उडोवचे रावयनात जाल्यार आंब्याचो रोख फातर उडयल्यार आंबे दिनासतना रावना. कितले फातर उडयल्यार परत्यान परत्यान गोड गोड आंबे दिवचेत बॉक्साने. आमच्या जिणेर लागू करतना बॉक्साने म्हळ्यार कितें आयच्या वांजेलाच्या वाचपान आमकां सांगलां. आनी पयलें वाचप तुमी आयकलें. दावीद राय, देवाच्या मोना सांगडो राय, दाविदाचो जीव काडूंक सावल राखोन रावल्लो, सोदून गेल्लो आनी तोच दाविदाच्या हातांत सांपडलो जाल्यार आपण जीव काडटलो थंय न्हिदला, बालो थंय इंतासा, एकच बडी गेल्या बरो मरता थंय जाल्यार तो फाटीं गेलो दुखें नासतालें ताका. तेन्ना आमच्या सोमयांनी गेलें कुर्सार्थावन. देखून बॉक्साने म्हळ्यार कितें? आयसो वांजेल आमी आयकलो. पौश्या आज फकत या शर्मावार तो आखेर करचो नाका. आज आमी घरा वचून लुकाचो वांजेल अध्याय 6 वाक्य 20 आनी 27, 30 आनी 8 वाचया. सदां जियोंक प्रयत्न करया. बॉक्साणें कित्याक दिवचें? क्रिस्तांव धर्म 2 पिल्लर खांब्यांनी बांदून हाडला. एक मोग आनी एक बॉक्साणें. तें काड क्रिस्तांव धर्म ना. मोग म्हणली संगत आमच्या धर्मांतल्यान काड तूं. बॉक्साने म्हणलें काड तूं सगळें रितें पगळें पडटू. पूण मोग करचें आनी बॉक्सूचें चॉयस तुका स्वतंत्र आसा. तुवें मोगय करियेत करिनासतनाय रावयेत. पूण आमच्या सोम्यान आमकां अशें केलां मोगय कर बॉक्साणेय दी. कशें मोग करचें कड्डायचें गी, बॉक्सून जियोवचेंय कड्डायचेंच. तर बॉक्सूचें कित्याक? हांवें एका पत्रार वाचलें. ताणें एकलो अनुभव बरयला. तो एकलो आवय बापाय एकलोच पूत, दुसरीं भुरगीं नात. आमी जाणा आवय बापाय एकलोच पूत म्हळ्यार आवय बापाय कितलो मोग करतात म्हणून. प्राय येतना ताका काजर केलें. बरो पूत आवय बापाय काजतो जाल्लो. काजर जाल्ल्या दुसऱ्या दीस तावन समस्या उपजले. समस्या इतले जाले की एक दीस फाल्यां सकाळीं आवयक आनी बापाय दोगांयक लोटून भायर गेलें घरांत. हांव ती कोडक्यांत रावलीं. कोडकें म्हळ्यार समजता, कोडकें म्हळ्यार एक आमच्या हळड्यांनी गेल्यार वस्तू दवरचो जागो पुरो कोडकें. ओके, थंय रावलीं.
दुसरीं भुरगीं ना चार दिसतान आवय बापूय मदें पुता सुणे मदें उलोवणें ना पूण तांकां जेवंक दितालीं पूण संबंद ना उलोवणें ना दीस उतरले म्हयने उतरले वर्सां उतरलीं वर्सां 10 जालीं 10 वर्सां उपरांत ह्या जोड्याक एक उणेंपण आसलें तांकां भुरगीं जावन नातलीं पुताक भुरगीं जावन नातलीं खंयच्या धाकटेर अशें गेल्यार धाकटेर म्हणटालो सोमास आय तूं मागा भुरगें जातलें मागा भुरगें जातलें तांकां मस्त आशा भोगली आमकां हें भुरगें जायचें साहस तें भोगली तांकां आशा निमाण तांकां कोण एकल्यान सांगलें तुमी फलाण्या एका रेतिरे वसा तें मागा म्हण ती रेतिरे आजार जालीं रेतिरेचे दीस आबार जावन जाता येताना तांकां निमाण तांकां कुमसार आसलें कुमसारा तयाराय जाली कुमसार जाल्ल्या दिसा सांजेर हिलींग सेशन आसलें आनी ते वेळार रेतीरकरच्या पाद्र्याबान सांगलें तुमी कोणाय की बोगसूं ना जाल्यार तुमी बोगसूंक बाकी दवरना जाल्यार बोगशिया आनी त्या वेळार ह्या पुताक आनी सुणेक उडास आयलो एका मात बोगसूं आमी बाकी आसा आवयक आनी बापायक रेती दिवच्या फाटीं गेलीं पाद्र्याबाडे सांगलें तांणी पाद्र्याबान सांगलें तुमी फाटीं वचून बोगसाणें मागा आनी पूत आनी सुणो फाटीं गेलीं शर्तान आसताना आवय कडेन आनी बापाय कडेन बेसांव मागलें सूख मागली आवय बापाय कुमसार जाली म्हूण येतानी फाटीं आयलीं घरा भितर काण गेलें रावलीं आनी तो बरयणार म्हणटा फकत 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 थोड्याच दिसांनी 10 वर्सां उपरांत ती स्त्री गर्भेस्त जाली घडीच सांगता केदोळ पर्यंत मनस्ताप आसलो एक जीव नवो जीव येवंक तें आडकळ आसली खंयच्या दिसा मनस्ताप गेलो एक नवो जीव आयलो भविष्या त्या पुताक त्या सुणेक कितें आडकळटालें आमच्या स्पेक्सांत ह्या कर्नाटकांत कितें धूळ बसल्यार कोयर बसल्यार आडकळटा न्ही आडकळटा सो पळोवंक जायना आमच्या गळ्यांत ताळ्यांत एक कांटो शिरकल्यार कितें आडकळटा सो म्हाका गिळूंक जायना जेवंक जायना समाधान ना न्हीद पडना असलो एक कांटो असलो एक कोयर म्हज्या आनी तुज्या ताळ्यांत न्ही काळजांत रोंबल्यार न्हीद पडना जेवण रुसना आनी ताका म्हणटा आमी दुस्मानकाय आनी आयची देवस्तुती वा येवनची आयताराची देवस्तुती आमकां एंत शिकयता क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार कितें सोमी जेजू म्हळ्यार कोण आमकां मोग करूंक आनी बोगसाणें दिवंक आमकां शिकयल्लो आमी कित्या बोगशिजे सिराकाचो ग्रंथ अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 3 म्हणटा एक मनीस दुसऱ्याचो राग धरून आसत जाल्यार ताच्या सरस्परा लागीं काकुळत मागोवंक कशें जायत दिसपट्ट्या जिणेंत सुखी घडटात म्हजे मदें तुजें मदें आनी देवा मदें बेल्या मदें चुकी घडटात कोणाचें सुखी घडोवंक पुरो कोणा वरवीं घडोवंक पुरो पूण म्हजे वरी सुखी जावंकच नात ताणें मात्र केल्लें अशें दाखयल्यार ही 3 बोटांच्या दाळाय म्हाकाच दाखयतात तुका म्हण हांवें एक बोट दाखयताना 3 बोटां म्हाका दाखयतात हांवें तनकी करची बरी अंतस्करणाची म्हजी कांय सूख आसा गे म्हण देखून हांव कांय सूख करूं ना तांची मात्र सूख म्हणून मनांत राग गिळण दवरलो राग कितें जाता काडया पेटेच्या काडयेंत आसलो तितलो उजो दीस वेता द्वेशाचें आकटें म्हळ्यार कळटा तुमकां आकटें जावन बदलता हगें जावन विस्तारता दुस्मानकाय जावन सगळें नाश करता हाचे वरी कितें जाता काळजा म्हणून समाधान पयस वेता मनांत भिरांत उपजता न्हीद सुकता जेवणाची रूच सुकता कुडीच्या शिरासणे राग आनी द्वेश भरता मनीस आत्मीक आनी भौतीक रितीन पिडेस्त जाता काळजा म्हणून आपल्या पेल्या ते दवरता देखून मनीस पिडेस्त जाता जेवंक ही म्हणना मतीकी समाधान ना खंय गेल्यार समाधान ना देखून आमच्या सोम्यान आपल्या सिसा आपोस्ताला पावला सांगेलां आमकां एफेसकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 20 आनी 6 न्हिदोंक येच्या पयलें म्हणी राजी जा सगळो दीस रागा रावो नाकात आनी सैतानाक फातका वडोवंक इडें दिनाकात सैतान राखोणटा आसता शिमटी कशी घालची गी म्हूण सगळो दीस रागा रावो नाकात आनी केदोळाचो राग कितल्या वर्सांतलो राग
अजून तुज्या काळजांत बसता शिजता आनी तो राग वसोवना समाधान ना देखून जेजून म्हणलें तूं आनी तुजो वादी वाकोट ज्या वाटेर आसतना ताचे लागीं राजी जा नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत नितीका तुका पाऱ्यांच्या हातांत दीत बोंदेन घालती तुका. तुमी आयकलां आसतलें टिचेरीन सांगलें भुरग्यां कडेन माने केला आसा दिलें भुरग्यांना तुमी कोणा कडेन उलयनात पळय तितले टोमॅटे फाल्यां तुमच्या बॅगांत घालना डीजे म्हूण सांगून आनी भुरग्यांनी हाडले टोमॅटो दुसरे दिसा बॅगांत घालना थोड्यांच्या बॅगांत 1 टोमॅटो थोड्यांच्या बॅगांत 2 टोमॅटे थोड्यांच्या 3 थोड्यांच्यान 4 थोड्यांचे किलोय आसले म्हळ्यार तितले जाण भुरग्यां बरोबर सवय आसतना उलयनासलें कोपा म्हणचे बरा देखून म्हळ्यार टिचेरीन म्हळें त्या बॅगांत तासून टोमॅटे काडी नाकात म्हूण सांगून सगळो दीस आवटिंगा येतना खेळटना बॅग कांदारत घरा येतना घरांत फाटी येवन 1 दीस जाले 2 दीस जाले 3 दीस जाले टोमॅटो जाणा 1 दिसान कुसतात ते 4 दिसांनी कुसोवन काले जातात भुरगीं रडलीं टिचर एक फावटी बॅग एटी काडून सांग आमकां नाका आनी टिचर म्हणली हय तुमी लिसांव शिकचे खातीर ते टोमॅटो हाडून सांगिल्ले तुमच्या बॅगांत टोमॅटे कुसतना तुमकां घाण येता नाका निंगी ते टोमॅटे काडून खंय पुरा गेल्यात तुमी निंगी तुमच्या संबंदान कितले फावटी कुसडाय आसता काडून वचना ते काजरा वचना ते रेत्री वचना ते जुबले वा वचना ते यात्री पयना वचना ते अमेरिका वचून येना ते टोमॅटे कुसुल्ले काणकोण भावानी भयणी हांव आनी तूं आमच्या संबंध कुसता ते काणकोण खंय आमी वेता आनी बिंदास बिंदास मुखल्यान मात्र भितरल्यान आमी करगतांव रडतांव भिरांत दोसता समाधान ना देखून आयची देवस्तुती येवच्या आयतारा देवस्तुती आमकां सोम्याची शिकोवण सांगता राती न्हिदोंक वेच्या पयलें म्हणी राजी जा तुज्या भावा कडेन कित्याक राजी जायचे 500 कारणां खातीर थोडीं कारणां म्हणून आसतली पयलें देव आमकां बक्षिता देखून जसो तुमचो सर्गीचो बाप तुमकां बक्षिता देखून तुमी एकामेकां बक्षिया देवा मुखार आमी रीणकारी फातकाचें रीण तें देखून किर्तनकार आमकां सांगता आमचे गुण्याव तूं मोणान दसी जाल्यार सोम्या कोण तुजे मुखार रावत किर्तन 130 वाक्या 3 देखून बक्षूचें अस्कत मनशाचें लक्षण न्हय बगार बळवंत मनशाचें लक्षण एकामेकांत दयाळायेन आनी कणवळायेन चला क्रिस्तांत देवान तुमकां बक्षिल्यांत तेच परी तुमी उदार मनाचें जावन बक्षिया म्हणटा सांग पावल एफेसकारांक बरयल्या पत्र अध्याय 4 वाक्य 30 आनी 2 देव बक्षिता आमी बक्षिया नंबर 1 नंबर 2 बक्षिजे कित्याक मस्त पटी ना समजोने वरवीं तें घडलां जावं पुरो जेजून सयत म्हणलें न्ही गी बापा कडेन बापा बक्षी तांकां कितें ते कितें करतात म्हणून तेच नेनात समजोनी ना देखून साबार पावटी नेनात पण सुखी घडल्या जावं की पुरो आपल्या बायलेक दुखता म्हूण कळीत आसल्यार गो बायले मारताय म्हाका दुखता देखून तिकाय दुखता अशें कळ्ळें जाल्यार देखून मस्त म्हाका भूक लागता देखून तिकाय भूक लागता अशें कळ्ळें जाल्यार जेवतना आयल्या सकण आमी वाडटा न्ही म्हाका मात भूक लागची तुका लागना म्हळ्यार तूं जेवलाय न्ही हांव जेवता जायत गे असलें चिंतप येता देखून तुका दुखता म्हाकाय दुखता समजोणी देखून मस्त बडी ना समजोन घडता जावं पुरो देखून हांवें बक्षीचें दुसरें कारण तिसरें कारण बक्षू कोणें पयलें मेट काडीचे देखून जेजून आमकां शिकयलां तुका तूं वेदी मुखार तुज्या भावाक तूं काणी भेटोवं येताना तुज्या भावाक तुज्या भयणीक कितेंय सूख आसा तांकां कळीत आसता तांकां सूख तुका ना पूण बगता जाल्यार तूं तुजी काणीक सोड तूं वचोन राजी जा ताका भविश्या ताचें सूख जालें म्हणून कळना तुजे मुखार येवंक ताका इल्ली बेजाराय भोगता देखून तूं मुखार तूं पयलें मेट काड तुजे मुखार भविश्या धैर्यान रावोंक ताका तितलें धैर्य ना तूं वच तूं मयलें पयलें मेट काड आनी तूं बक्षी आमी जाणा पोरण्या सोल्ल्यांत जाकोब आनी येसाव वाचुल्लें जाकोबान आपल्या भावाक ताणें सूख करन भावा ताणें धांवुल्लो तो निमाणी एक दीस जाकोब ताच्या मुखार आयलो आनी जाकोबाक मुखार येता आसतना येसावान ताच्या व्हडल्या भावान ताका स्विकार केलो आनी जाकोब म्हणटा तुवें म्हाका बक्षिलें न्ही तुजें मुक्कामळ पळोवचें म्हळ्यार देवाचें मुक्कामळ पळोवचें पळयल्लें बरी तितल्या मोगान तुवें म्हाका स्विकार केलोय बक्षिताना बक्षिल्ल्या मनशाचें मुक्कामळ पळोवचें म्हळ्यार देवाचें मुक्कामळ पळोवचें बक्षाणें दिवच्या की बक्षाणें मागचें चड चॅलेंजींग
पंतव्वनाचें कलतेपण आनी लानविकाय दोनीय गरज आसा आनी चवथें कारण बॉक्साणें कितें दिजें म्हळ्यार बरो संबंद आसा जेनेगी एकलो पूत आपल्या बायले कडेन दुबाव उसारतालो आपल्या आवय कडेन बायले विशयान आपल्या आवय कडेन दुबाव उसारतना ही एक बरी सासू माय कितें म्हणटा गो ते पुता कडेन चे ना पुता तुजें बायल तसलें मनीस न्ही थोडी सासू माय बरी वगेरण घालती हाडली कोण ना वयगी म्हण 4 वर्सां 8 करती हाडली कोण ना पूण ही सासू माय पळया पुतान दुबाव उसारतना आवय म्हणटा ना पुता तुजें बायल तितलें बरें मनीस तितलें तें पाड मनीस न्ही कितेंय पुताच्या मनांत आसलो दुबाव आसल्यार दुबावाचो किडो आवयन कान सोडलो एकामेका सोंसून व्हरा एकामेका दुसरो कारण आसा तरी एकामेका बोगशिया बरो संबंद जाय की आज पळया हो संबंद नाका जाल्ले म्हणल्या वरवीं आज बोबोण्याचीं भुरगीं बाबावाचीं भुरगीं एकामेकाच्या घरा वचनात म्हजो काजन म्हज्या बापूचो पूत म्हज्या आकयचो पूत म्हज्या मावशेचो पूत म्हणलें संबंद विसरोन गेल्यात तो म्हजो काजन वो म्हजो म्हणच्या मदलो तो काण्णो तो काण्ण घाल्लो तो वण्ण घाल्लो पळय असली उतरां आमच्या भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान आयकूंक मेळटा कित्याक आवय बापायचो राग भुरग्यांक पाशार केला आमकां आस्त दिवंक ना पुता तुमकां यंत दुस्मान काय दरा आनी भुरगीं तेंत काण म्हणून मुखार वेतात बरो संबंद कोणाक रसूंक नाका की दुस्मानकाय ती पाशा करतात तुका बरो संबंद रुता करूंक जाय दुस्मानकाय खान्न उडय म्हणटा आयची सुवार्ता 5व्यान आमकां आमचीं पातकां बोगसोचें तर आमी बोगशीचे शिरा कसो ग्रंथ आमकां म्हणटा तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बोगशी आनी तूं मागणें करताय तेदां तुजें मागणें आयकतलो देव तुजीं बातकां बोगशितलो तुज्या दुस्माना बोगशी तुका बोगसाणें मेळटलें आनी 6वें बोगशिल्ले वरवीं भलायकी जोडी येता सायंटिफिकली म्हणटात 80% आमचे समस्ये आमकां येवचे समस्ये सायकोसोमॅटीक मोतीची बेजाराय काळजाचेर धाड घालता कुडीचेर धाड घालता आमची भलायकी पाड जाता रगता वोत्तड सडच्या खंय बोगशिनांतल्या वरवीं मोतीचें वोत्तड सडटा खंय खंत सडटा खंय भिरांत आनी कावजिनी सडटा खंय संतोश तृप्ती उणी जाता खंय हार्ट अटॅक काळजाचो आघात बोगशिलो जाल्यार उणो जाता खंय कुडीची दूख उणी जाता आनी कुडीक सुडसुडाय मेळटा लांब आवक मेळटा कोण बोगशितात पळय तांकां लांब आवक मेळटा खंय दुस्मानकाय उणी जाता इश्टागत संबंद वाडटा कोण राज्य संधान करतात की ते आमाल पियोवचें उणें करतात खंय टेन्शन आसल्या वरवीं न्ही आमाल पियोवन धांवता म्हणचें कोण राजी संधान करतात गी कोणाक दुस्मानकाय नांगी ते आमाल पियोने बाराक आनी स्वराच्या पंगडा हांगा गोपागेचे ते मस्त उणें जातात खंय मादाक द्रव्यां आनी इतर संगती खावच्यो उणें जातात खंय म्हणजे कितें जाल्यार कुडींत मतींत समाधान आसा खंडी जावन तूं तृप्ती जावचो व्यक्ती जाताय भावानो भयण्यानो दुस्मानाक पोंड कोणच्या बदलाक ताका एक घर बांदून दी दुस्मानाक पोंड कोणच्या बदलाक ताका एक घर बांदून दी असलें अपुर्ब्याची एक सांगणी आसा आमी जीव विशीं मारतना एक क्रूर मन जाती भाशेन खंय पूण पेल्याची जडती करतना आमी मनशा भाशेचे खंय पूण पेल्याक बोगशितना आमी दैवीक सैमाचे खंय आमी जीव विशीं मारतना कोणा मारलें जाल्यार आमी क्रूर मन जाती भाशेन पेल्याची जडती करतना आमी मनशा भाशेचे पूण पेल्याक बोगशितना दैवीक सैमाचे आमच्या घरान जावं बरो आमच्या शेजारा जावं बरो आमच्या वाड्यान जावं बरो आमच्या फिरगजेन जावं बरो खंय म्हणी पंगड उपजल्यात ह्या दुस्मानकाय वरवींत हांव बरो जाल्यार गांव बरो हांव बरो जाल्यार गांव बरो हांव बरो जाता कुटुंब बरें जातलें वाडो बरो जातलो फिरगज बरी जातली ही कृपा एवकारिस्तांचो जेजू आमकां दिवूं दी म्हूण मागया उबी रावया आनी आमची भावार्थाची उसारणी करून सांगाता मागया सत मानता देवा आसता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्यारी गर्भी सुंबवलो अवकार मरियेतान जल्मलो पण काळखणे कस असले ताका कुसार धरलो तो मेलो आनी ताका आनी केपिलो
तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवाक जालो सर्गार चडलो सर्प देवा बापाच्या आवशियार बसला मेल्ल्यांची जप्ती करून घेतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्या कातोलीक पोय सभे भक्तांचो एकठार पातकांचें बक्षाने कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत आमेन. बक्षाण्याचो सागर देवा बापा जशें आमी आयल्या जेजू क्रिस्त आमच्या सोमयान आमकां बक्षिलां कुर्सार ताणें बक्षिलें आपल्या दुस्मणांक बक्षिल्या सोमयाची पाटलाव दारां आमी बक्षूंचें त्राण गटाय आनी बोळ आतां मागोन जोडया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या सर्व वडिलांनी दुस्मानांक भोगसूंची वर्ती देख दिल्या जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन आपणा ताबेन दिल्ले परजेक दयाळेन आनी काकुळतीन वागोवंक जायसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांकां मेळिल्लो सेवा करचो अवकाश वापरून मनशा मदें जाती मदें जनांगा मदें असो द्वेश काडून उडोवंक वावरीशें आनी लोकां मदें शांती स्थापन करचें दूत जायशें तांकां प्रेरीत कर म्हूण मागता हांव. संवसारार आयिल्लें कोरोना व्हायरसाचें खर्ग काडून उडय. मनशांची पातकां पळयनाका बगार पातकां विरोध झुजोवंक आमकां कृपा दी. सदांच तुजी मीत मेर नासली काकुळट आमकां लाबोवन आमचे मदें शांती स्थापन कर म्हूण मागता हांव. आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या आनी हेर पिडेस्तांनी आनी विविध समस्यांनी कश्टांच्या भावा भयणींनी तांच्या कश्टां आनी पिडे शिडेंत निराशी जायनासता धैर्यान जियेशें तुजी कृपा फावो कर म्हूण मागता हांव. तुज्या पुता जेजून हाडिल्लें शांतीचें राज स्थापन करूंक मिसांव गांवांनी आनी संवसारभर सुवार्ता परगट करन आसच्या सर्व मिशनरींक तुजे कृपेन भर आनी तांच्या वावरांत तांकां थिरासाण दी म्हूण मागता हांगासर जमो जाल्ल्या आमी सर्वांनी सोम्यान दिल्ल्या बोगसाण्याची देख घेवन आमकां दुखयल्ल्यांक भोगसूंक आनी माया मोगाची सामाज बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागता. एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी दांपया. जेजू आमी सर्वांनी बरें विशो घेजे न्हीद आमकां येजे कुडीन आमी बरें जेवण आमी जेविजे कुडीन बरी भलायकी जोडिजे तुजे कडेन आनी पेल्या कडेन बरो संबंद रुता करिजे घरा भितर आनी घरा भायर कुटुंबा भितर आनी कुटुंबा भायर संतोशान शांतीन जिये जेम तूं आशेताय. जेजू सबार पोटी आमच्यात अस्कत काय वरवीं आमच्यात स्वप्रतिश्ठता सडल्या वरवीं आमच्यात स्वार्था वरवीं राग दवरणो मोसोर बगोवणो हगें दवरणो हें सगळें दिरवें आमी होगडायिल्लें आसा. आस्तांव काळजांत आनी मनांत कितेंय बेजाराय राग आनी द्वेश आसा तो आमी सोमया तुज्या कुर्साक आमी किळायता. तुज्या कुर्सार हांव वळयलें तें अमोलीक रगत ती दैवीक कृपा आनी मजत आनी काकुळट आमच्या हर एकल्याच्या मोतींत काळजांत देंवोवन दी. कितेंय तें आडकळ आसा कितेंय तें कांटो आसा कितेंय तें धूळ आनी कस्तळ भरलां तें सगळें सोमया धुवन काड. कुटुंबा भितर गोवान बायलेन आनी भुरग्यांनी एकामेकाचें तोंड आमी पळोवन आसूं दिवन बोगसून विसरूंक आमकां कृपा दी. कुटुंबाच्या भायर सैऱ्या दैऱ्या मदें कितेंय घडलां जाल्यार तें सगळें दुरस्ती करन नवीं मनशां आमकां कर. आमच्या कामाच्या जाग्यार आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत आनी खंय आमी येता तें सगळ्यान शांतय समाधान कृपा वाळोवची मनशां आमकां कर म्हूण मागता. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक आमेन. पावल्या आमी तुझ्या वेदी लागी बापा भेटोच्या काणी पातकी आमी कोण भोरगी तुजी बापा स्वीकार
स्वीकार करी काणी हे बापा ही काणी कामची हे बापा ही काणी कामची हे बापा ही काणी कामची मोगाय भुरग्यांनी देवची हे बापा ही काणी कामची हे बापा ही काणी कामची हे बापा ही काणी कामची मोगाय भुरग्यांनी देवची मुंडो आणि वायट आणायल्या बापाके मन परता आमकां सामी तुका भेटयता बापा तुजी संपत्रेका म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो ही आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्वर तूं मानून घे. सर्वेस पळा तुका फावो तो मान दिवच्या हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेता तुज्या नांवाच्या महिमेक जेजूच्या कुळी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताचे वरवीं सासणाचें सूख आमकां लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबरता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवा आसूया. वयशी आमी करूंक फावो सर्वेस्पळा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासोंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजे सोवे आमी जियेता भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हय तुजो मोग आमी भोगता. बगा सासणाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू तुवें मरणांत तो जिवान केलोय ताच्या पुर्णात जिवांतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गोट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापांच्या पदवेची दिनवासी काळजान आमी स्तुती गायता. सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी एका ताका जय जय सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे. बापा कळस तो पवित्र तंतू सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यात धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोंसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेया आनी खाया, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेचपणी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेया आनी हांतलें पियेया, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पथकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करा. बाबा तसो गोड पगटुया. Sumia Jesu ami ho uno kata ani ekal sinte pieta itbe pauti tum vaibavan yes ami तुझे मरण करता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुणा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आपले तुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काडे. फ्रांसीस आमच्या बगेम बापा, पेद्र पावल आमच्या गोळी बापा, सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरो सुदारो मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आनी तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजें पर्स जाडीत मुखार म्हण पळोवंक पाव कर. आमा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. हांवकार मरे देवाची मेळ संगती बगेम दंदूत आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीस सम फ्रांसीस सम पाद्रिबेर सम आंतोनियो सम क्लारा बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमगो आमकां पाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. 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 देव आमकां सदांय बक्षिता. तो बक्षण्याचो बाप. हरी एक दीस हरी एक घडये आमी तें मागजे आनी बक्षिजे म्हणल्या खातीर जेजून आमकां शिकयलां आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशीं आमची पथकां बगस. हीं उतरां आमी आमच्या मतीन आनी काळजांत रोमोवया आनी जेजू कुसेवच्या पयलें हीं उतरां जाणा जावन समजून जेजून शिकयलेल्या मागण्या आमी सांगाता. मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमची पथकां बगस आनी आमकां दाळणेंत पडोवन दिनाका. सर्वेस्पळा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्त काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या हडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. पित्याची स्तुती पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक तुमी हाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं बोवा मिरणो आमच्या काळजांनी मोना शांती समाधान आसा माया मोग आसा म्हण दाखोवचे खातीर आतां आमी एकामेका पळोवया आनी सोम्यान दिल्लें शांती समाधान वांटून घेवया. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ह्या शेळयेच्या जेवणा हाजीर आसची आमी सर्वां सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका बळी मेळटली. जेसू दयाळ मोचे येवका स्वागत तुका काळजान मोच्या अज्ञाक मोजा दी घटा तुकाच म्हाका ओपून दिता सासनीक जिवी म्हाका लागून खुर्सार जीवन दिलो आत्मान सोसून जीवन अर्पून तुकाच भेटोवन दिलो तुजे कुशे त्याग केलो पापा कुशे काल जालो तुजे कुशे त्याग केलो पापा कुशे काल जालो जेजू मोगल जेजू दयाळ मोजे येवका स्वागत तुका काळजान मोच्या अज्ञाक मोजा दी घटा तुकाच म्हाका ओपून दिताय अज्ञी काळ जाता तुचे बळी हांवेची येव म्हाका उलो दिता काळजान म्हज्या करून बिडार तुजे ताबेन घेता तुज्या येण्यार सोडून घेता निरंतर शांती
jadi kota duka sangka walaupun dikai agni karsana. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडून सर्गींचें सूख तूं आमकां बसयताय. ही तुजी बसवणी वेगळी शेवटा पावय म्हण मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपले आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडुपकार. संदेश तुझो गाजो आधार मागता. वाटेन तुझे सोलो मोगान तुझ्या रावो संदेश तुझो गाजो आधार मागता. करताय सोडून सुगी कानात वेताव सोम्या कुर्पे कष्टा दुखान तुझेर पागेन मुखार सरता उरपे. नीतीन पेसाडते लाव सकते वावरूंक सदा तुझे पासून समर्पित हांव जीवन. सोम्या आमी वेता कीर्त तुजी गाता उपकारांसर तुज्या अर्गां दिता. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आधार मागता. वाटेन तुजे सोलो मोगान तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आधार मागता. मोगार तुका सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दिव आमकां. Bapak, Putra, dan Putri, Amin.